हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. आयज डिसेंबराची 3 तारीख 2025 सगळ्या गोंयकारांक जे गोंयांत आसात ती, परदेसांत आसात ती, गोंया भायर आनी आख्ख्या संवसाराक सगळ्यांक हांव दिता उनउनीत सान फ्रांसीस शावेराची परबी. सगळ्यांक हांव दिता बरी भलायकी. तशेंच गोंय आमचे जे परी सान फ्रांसीस शावेरान आनी सगळे देवतांनी सगळे देवतांनी जे सांबाळून दवरलें, तशेंच फुडाराक आनिकूय बरे भशेन सांबाळचें म्हणून हांव म्हजी एक आशा बाळगितां. सान फ्रांसीस शावेर म्हणल्यार आमचो गोंयचो साहेब. हेजो जल्म जालो 7 एप्रिलाचे 1506 वर्साक आनी तेजो जल्म जालो किंगडम ऑफ निवारे म्हणून, जे आतां आमी स्पानिया म्हणटात. तेजे उपरांत तो गोंया आयलो 6 मायाची 1542 वीच इज आय एम व्हेरी प्राऊड आनी हांव खुशाल, कारण ही तारीख जावन आसा म्हज्या गांवच्या आंबेली बांदा कोपेलाची फेस्ताची तारीख. तो ह्या संवसारांत नवतरलो कुडीन डिसेंबराचे 3 तारखेर 1552. He was beatified 25th October 1690. त्या उपरांत ताका कॅननायज केलो 12th March 1622. आनी हे सगळे तेजो जो सेंटहूड कॅननायजेशन हे आमचो पाप साहेब जॉर्ज 15वो हेच्या हाताक खालाशी जालें. हो जावन आसा आमचो गोंयचो साहेब. आनी एक फावटी मागतलो देवान सान फ्रांसीस शावेरान आमकां सगळ्या गोंयकारांक खुशाल बरी दवरची आनी हें गोंय आमचें माणकुलें गोंय बरें दवरपाक आमकां सगळ्यांक दिशा दिवची आनी आमचें मन उजवाळोवचें. देव बरें करूं सगळ्यांक. फेस्ताची परबी, बो फेस्त.